भायले इन्फ्लुएन्सर्स करता म्हणून गोयच्या पर्यटनाचे नाव पिड्यार जाता काय पर्यटकां वांगडा घडिल्ल्या घडणुकांक लागून हो सध्या गोंय राज्यात चर्चेचो विषय जाल्ल्याचे समजता। नोव्हेंबर महिन्यात एका अशाच इन्फ्लुएन्सरान सोशल मीडियाच्या माध्यमांतल्यान एक डेटा सादर केल्लो, जंय कशा तरेन फॉरेन पर्यटक गोंयांत येवप बंद जाला आनी हेर कांय दावे ताणेन केल्ले। हाची दखल घेवन पर्यटन खात्यान ताच्या विरोधात कागाळ नोंद केली। फॉल्स डेटा स्प्रेड करून हो गोयचे नाव पिड्यार करपाचो प्रयत्न आशिल्ल्याचो दावो तांणी केल्लो। ह्या घटनेन सगळ्यांचे लक्ष वेधून घेतले, मात कागाळ नोंद करून 2 म्हयने जाले पूण पोलिसांनी हाचेर एक्शन कित्याक घेतली ना काय असो प्रश्न लोक करूंक लागल्यात। गोयचे नाव पिड्यार करपाक सोदपी इन्फ्लुएन्सरांचेर आमी कारवाय करतले अशें पर्यटन मंत्र्यांनी सांगिल्ले। मात ह्या संबंधान तांकां प्रश्न विचारल्यार पोलीस कंप्लेंट केला, तेच कितें करपाचे ते पळयतले अशें तांणी सांगले। मागीर पोलिसांनी आजून कित्याक हालचाल करूना? काय ही कंप्लेंट फक्त पर्यटकां वांगडा घडपी घटना आनी तांचेर नियंत्रण दवरपाक वा ह्यो समस्या सुटाव्यो करपाक पर्यटन खातें कशें अपयशी थारला हाचेर आड नदर करपाक लागूनच ही कंप्लेंट केल्ली काय असो एक प्रश्न लोकांक उपसूंक लागला। गोयच्या पर्यटनाचे नाव पिड्यार करपाचे लोकांचे प्रयत्न चालू आसा असो आरोप करतनाच डिसेंबर 2024च्या शेवटाक घडिल्ल्या कांय घटनांचेर दुर्लक्ष करून उपकार ना। बागा बिचाचेर बोट दर्यांत उलटून एकल्याक मरण आयिल्लें, बोटीच्या कॅपॅसिटी परस चड लोकांक तातूंत बसयल्ले असो आरोप आशिल्लो। ऑपरेटर्सांक कायदे सक्तीचे करून ते पाळपाक लावपाक खंय तरी खातें कमी पडिल्ल्याचे लोक उलयतात। त्याच प्रमाण कलंगूट बीच शेकार एका आंध्र प्रदेशातल्या ट्युरिस्टाचो खून जाल्लो। ह्या वयल्यान पर्यटकांच्या सुरक्षिते बाबत मोठे प्रश्न हांगा तयार जातात। शेकांचे कामगार आनी ट्युरिस्टां मदीं वाद जावन एकल्याक बरीच मारहाण जाल्ली। इन्फ्लुएन्सरांचेर कागाळ नोंद करून आमी एक्शन घेतले म्हणच्या परस पर्यटन खातें ह्यो कांय गंभीर घटना लक्षांत घेवन तांचेर उपाय काडपाक कितें करता? ह्या घटनांक लागूनय गोयच्या पर्यटनाचे नाव पिड्यार जाता अशें लोक म्हणटात। मागीर अश्यो घटना जावच्यो न्हय म्हण पर्यटन खातें कितें पावल मारता अशें प्रश्न लोकांक पडूंक लागल्या। ओव्हर चार्जिंग, गार्बेज डिस्पोजल, ओव्हर क्राउडिंग, असॉल्ट, रॉबरी, स्कॅम्स, त्याच प्रमाण पर्यटकांनी उपस्थित केल्लो टॅक्सी माफियाचो प्रश्न ह्या सगळ्याची दखल घेऊन पर्यटन खातें उपाय काडटले काय असे जायते मुद्दे कित्येक लोक आपल्या अनुभवांतल्यान मुखार हाडटनाचे व्हिडिओ सोशल मीडियाचेर बरेच व्हायरल जाता। पर्यटन खातें ह्या घटनांची दखल घेऊन उपाय काडटले काय फक्त ब्लेम गेम करतले हो प्रश्न सद्याक दर एक मनशाक पडला। फिर से नहीं आऊंगा, फिर से नहीं आऊंगा 100%। वापस गोवा नहीं आएंगे। किसी लोग मेरे को पूछे तो भी उन लोगों को वही बोलूंगा, मत जा भाई, मत जा, गोवा इज द वर्स्ट। टुरिझम कशें पळयता यें व्हडलें सांगलें पळय, टुरिझम बरेंच पळयता। टुरिझम तुमी दर्या देगेर गेले जाल्यार फूल आसा, हॉटेलां फूल आसा, फ्लायटी फूल आसा, बसी फूल येतात वतात। हाज्या खातीर कळटा टुरिझमाचो मुवमेंट कंटिन्युअस आसा। सो कोणेय गोंयचे कितेंय अप्रचार करपाचो प्रयत्न केलो कसोच कोणाकूच फरक पडचो ना। पूण एट द सेम टायम हांवें आमचे गोंयकार सगळे स्टेक होल्डर, शेकवाले, वॉटर स्पोर्ट्सवाले सगळ्यांक उलोवंक मारला। रेग्युलेशन्स, ट्रान्सपरन्सी आनी टॅक्नॉलॉजी ह्यो 3 गजालींचो वापर करात आनी त्या ट्युरिस्टाक एक्सपिरियन्स दियात, जातूंतल्यान ताका दिसूंक जायना की आपल्याक फटयल्लो गेल्लो नाल्यार कितें इश्यू आशिल्ले। आज सुद्दां आमी जेन्ना प्रोग्राम केला सत्कार करपाचो कार्यक्रम ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन जे आसा तांकां करपाक लायलो। कित्याक गोंयचे दायज जावं गोंयचे आमचे नीज गोंयकार ते तांणी आज सगळे आमची संस्कृती आमी उलयतात ते सांबाळटात, तांची वळख जावपाची गरज आशिल्ली। पूण डेप्युटी कलेक्टराक आनी एडिशनल कलेक्टराक सांगलें ह्या फावटी तांची पयलीं तांकां सत्कार करा। आनी म्हाका आज खूब मनानूय बरें दिसलें की आनंद जालो की खूब जाणांक जितले वर्सां जावं नाशिल्लीं तांकां आज एक व्यासपीठ मेळ्ळें, तांचो सत्कार जालो, तांचो मान जालो जे खूब वर्सां डीव आशिल्लो। What happened, Ram Manoj Mukherjee's complaint? Ram Manoj Mukherjee's It's complaint. already laid with the police, ne? How it is follow up to that? Now we already complained to the police about the facts and figures what it is. So anything which gets a bigger highlight than what we are doing, you're highlighting somebody which is not required to be highlighted. So I think let us work together, not highlighting the people who have been trying to make themselves a highlight by maligning our state.
I think this has exposed a lot of things for the people who tried to malign Goa. Henceforth, it is a learning for them also not to play with the Parshuram Bhumi where Goa is concerned or Goencha Saibacha, where we're talking about the blessings of everybody, which always will keep Goa where it is.